THCN Evening News Bulletin with me, Clinton D'Souza, and here are the top stories. But the Goa police are not being proactive with my daughter's death case. It's time for the case to be handed over to the crime branch, says Siddhi Naik's father, Sandeep Naik. He added the chief minister should give this case to the crime branch as clues are given to the police, but there is no action. Watch. आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक हांव म्हणून सोदता की ती केस क्रायमाक दिवं ना कित्याक सांग आयज म्हाका तो तेचो न्याय मेळ्ळो जाल्यार आयज म्हाजें मन धादोस जातलें आनी दुसरी गोश्ट कितें आहा की अशी गोश्ट आख्ख्या गोंयांत खंयच्याच भुरग्याक घडोवंक फावना म्हणून चडशें करून मुख्यमंत्र्या कडेन हांव आयज हात जोडून पांयां पडटा की ती क्रायमाक दिवन कशें तरी आयज आमचो न्याय दिवचो. कितें आसा आज आमी परत तेजे कडेन ताका मेळपाक येयली की खंय तरी जायत्यो गजाली ज्यो आसा ते खंय तरी खटकता आमकांय बी आनी तेच्या बापायन त्या वेळार घाई केली आनी ती बॉडी घेतली. खरें म्हणून जाल्यार 1-2 दीस जर ती बॉडी दवरलेली गोंय पेटून उठलेलें आसलें आनी हेकाच लागून काय कितें पॉलिटिकल प्रेशर जावन ते सिद्धीची बॉडी तेच्या बापायक दिवन सगळी घाई केल्या अशेंय बी दिसून येता. जायते प्रश्न आसा आमकांय बी लोकांनी प्रश्न केल्या की खऱ्या उदकान दोळे उक्ते उरना ते दोळे उक्ते कित्याक कपडे घालिनासतना म्हणजे काढून कोण जीव दिना ते कपडे खंय. दुसरी गजाल आसा तिसरी केस जे केस आहा ते कुळ्ळे केसाचे चेडू आनी ते केस खरें म्हणून जाल्यार उसोन अशें भूत कशें जावंक जाय आसलें. केस तेचे बॉडी दर्या देगेक सुद्धा सिस्टमॅटीक केस बरे बांदून कशें कितें मेळ्ळे का पुलिसांनी तेचे केस बांदले. म्हाका दिसना की पुलिसांनी तेचे केस बांदले आसतले. केस कोणे बांदले अशे जायते बारीक बारीक प्रश्न आसा ते खटकता तेच्या बापायकूय बी आनी लोकांकूय बी आनी हेका लागून तेच्या बापायक अशें दिसता की ही केस क्रायमा कडेन दिवची म्हणून. आतां जायते लोकांक पुलिसांनी आफोवन व्हरोन चौकशी हे करता कोण तरी पॉलिटिक्साल तेतून इनॉल्व आसा आनी हेका लागून ती केस दामून दवरूंक पळयता. आमी दुबाव करिना.